मिलाग्रीस सायबिणीक नोवेनाचें मागणें. मिलाग्रीस सायबिणी, आमचे मोगाल माये, तुजी आमकां भोक्ती देखून तुजें सोवें आमचो मोग दाखोवंक आमी तुका मारये मान दिवंक आयज आमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. जिवोन जेजू तुज्या मोगाल पुताचेर आमचो भावार्थ थिराय, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बापाचे कुशेक विस्वाशी रावंक आमकां शिकय. सोर्गीचे माये, तूं आमची आस्कारीण म्हूण आमी मानता. तुजे विनवणेन साबार उपकार आनी देणी कुडीची तशीच आत्म्याची तुवें आमकां मेळयल्यात देखून आमी तुका आर्गां दिता. आंकवार मारये, देवाचे माये, आमकां सदांच तुज्या आसऱ्या खाल बालकून दवर. सगल्या वायट विघ्नांतली, वशाचे पिडेंतली आनी पातकांतली आमकां निवार. आमच्या दिसपट्ट्या गरजांनी ओदीक करून दूख, खोश आनी संकश्टा वेळार तूं माये आमकां पाव. शांतीचे राणी, आमच्या बिगडलेल्या समाजाक ओदीक करून युक्रेन देशांत झूज सोंपून आमकां शांती मेळून दी. ह्या वेळार गुप्ती आमच्या मना काळजांतल्यो खाशा गरजो मिलाग सायबीण माये तांय उबारुया. थोड्यो घडयो ओगेपण सांबाळ. हे सगळे आमचे आवंडे बाबाक उबारून आमी बापाचो आशिर्वाद मेळोवया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दीसपट्टो इकराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळणेक पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सुरबेस पोर तुजे ठांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती खोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सुरबेस पोर तुजे ठांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती खोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सुरबेस पोर तुजे ठांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां खाल. आमेन. मिलाग्र सायबिणी, आमचे पासत विनवती कोर.